आणि आता तो वोट करून भायर सरलेलो आसा आणि सकाळच्यान 6:30 जे आख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुरगांवच्या जे हांवें सगळे कडेन वचून सगळ्यांची भेट घेतली, सगळ्यांक मेळो वचून सगळ्यां कडेन उलोवप केलें. जे आमचे बूथ आसा ते दिसपान पळयलें जाल्यार जो टर्नआउट जाला जो अजून पर्यंत असो जालो की आता ऑलमोस्ट 10 जावपाक गेली. 10 पर्यंत म्हाका 9:30 पर्यंत ऑलमोस्ट टर्नआउट वॉज अराउंड 30% सुमार आमचो टर्नआउट जाल्लो आसा ऑलरेडी. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा 100% की टोटल वोटींग मुर्मुगांवान जी आसा वी वील ट्राय टू टच अप टू 80% जी वोटींग जातली. आनी जो विश्वास आयज लोकांनी दवरलेलो आसा, जे आमचे कार्यकर्ते जे हिसपान इतली मेहनत घेता, इतले त्रास घेतलेलो आसा तेंच्यांनी, कित्याक फर्स्ट टायम म्हाका अशें दिसपाक लागलेलें आसा हे इलेक्शन जे आमी पळयता लोकसभा इलेक्शन इज ऑलमोस्ट इक्वलंट टू असेंब्ली इलेक्शनशें जाल्लेलें आसा. कित्याक सगळ्या भाशेनची कॅम्पेनिंग जी असेंब्ली इलेक्शनाक करता त्या भाशेन जाल्लेलें आसा. लोकांक भायर काडपाक लागूनय असेंब्ली इलेक्शना भाशेन सगळे जाण वावरता आनी तेजे लागून हे सगळे पयल्या उपरांत जे कितलीशी म्हाका दिसता वर्सभर जालो हांव सांगीत येयलेलो आसा जे मुरगांवसून 80% वोटींग जे आमी घेतले भारतीय जनता पार्टीक ते नक्की घेतले. कित्याक आयज जो हांवें टर्नआउट पयलो आसा आनी जे लोक आयज भायर सरलेले आसा तो एकूच दाखोवन दिल्लो आसा की सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीच्या फेवरान भायर सरलेले आसा, भारतीय जनता पार्टीक वोट मारपाक लागून भायर सरलेले आसा. म्हाकाय खंय तरी सपोर्ट करपाक लागून ते लोक सगळे भायर सरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता जो मॅक्सिमम वोटींग आतां हांव पळयता जाला तो इट इज इन फेवर ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आनी जो आमी टार्गेट दवरला 80%ाचो 100% जातलो. कित्याक ऑपोजिशन म्हणटा ते हांगा खंयचरूच आमकां दिसलेलें ना. कित्याक आमी हांव सगळे कडेन भोंवता. फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट आयकलेलो हांवें कॅन्डिडेटाचो जो सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन विराटो तेजो स्टेटमेंट आयकलो की आमची सगळी तयारी आसा, बूथ लेवलाची तयारी आसा, सकट नांवा सकट आपण तुमकां दिवंक शकता म्हणून. पण आयज रियलिटीन तुमकां हांव मिडियाक सांगता वचून पळया आयज रियलिटीन आयज हांगा ऑपोजिशन म्हणटा ते कांयच उरलेलें ना. थंयसर तेंचे कडेन बुथाचेर सुद्दां मनीस बसपाक बुथाचेर सुद्दां लोक ना जाल्यार टोटल तेंचे बूथ एम्प्टी आसा. इवन बायना एरिया जी एरिया आसा थंय सुद्दां तेंचे बूथ ना, थंय कोण बसपाक तयार ना. सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट करपाक लागून वांगडा येयलेले आसा. खरेंच हांव लोकांचो सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां अपील करता हांव आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक ज्यांची वोटींग अजुनूय उरलेली आसा, ज्यांच्यांनी अजून पर्यंत करू ना वोटींग, तांकां रिक्वेस्ट करता बेगीनच्या बेगीन वचून सगळ्यांनी आपली वोट घालचे आणि भारतीय जनता पार्टीक वोट घालचे, कमळाचेर वोट मारचो आणि भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट श्रीमती पल्लवी श्रीनिवास देंपोक विजय करून हाडचे. सुमन बाबू, तुम्ही जेन्ना बीजेपी जॉईन जाल्ले त्याच्या उपरांत तुमचे वोटर्स आहा तेंच्यांनी कशे तरेन आयज वोटींग भायर सरलें बिकॉज तुमचें फर्स्ट इलेक्शन आफ्टर बीजेपी. म्हाका तो एक खंय तरी दुबाव आसलेलो आनी म्हाका खंय तरी तो भंय दिसतालो. पण आयज म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा जे वोटर्स म्हाज्या बरोबर सदांच आसलेले आनी वांगडा रावलेले आयज ते सगळे जाण फूल फ्लॅज म्हाज्या बरोबर काम करपाक लागलेले आसा. सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीक लागून काम करपाक लागलेले आसा. सगळ्यांनी म्हाका उतर दिल्लेले आसा जे कमळाक लागून वोट मारतले म्हणून. असे खुबशे आमचे फ्रेंड आसा, आमचे बरोबर समीर आसा, म्हाजे बाकीचे फ्रेंड आसा, हांगा आमचो मायकल बाब आसा वांगडा आसा. हे सगळे जाण म्हाज्या वांगडा असेंब्ली इलेक्शनाकूय आसलेले आनी अजून पर्यंत ते सगळे जाण बरोबर आसा. खूब बरें दिसता की सगळे जाण लोक बरोबर रावलेले आसा. खंयसरूच भेदभाव करनासतना एकूच एम दवरलेलो आसा सगळ्यांनी की हे फावटी भारतीय जनता पार्टीक जिखून हाडपाचे आनी मुरगांवसून जे आसा ते 80% वोटींग दिवपाचो हो सगळ्यांनी निर्णय घेतलेलो. कितें असो जादू केलो की तुमी सगळ्यांनी एकीकडे सारपाचो प्रयत्न? पळय, जादू असो न्हू तेजे भितर, ताका जादू म्हणूंक शकना. कितें जादू केलेलो हांव डेव्हलपमेंटाचो जादू पयलीं करपाचो. बट आयज खंय तरी म्हाजें रिलेशन आयज आसा, आयज जे कनेक्ट म्हाजे लोकां कडेन आसा, जे हांवें लोकां कडेन तो विश्वास लोकांनी म्हाजेर दवरलेलो आसा, आयज तांकां खंय तरी दिसता बाबा हय संकल्प आसा तो आमचे डेव्हलपमेंट काम बाकीचे आमचे फ्युचराक लागून वावरतलो हो तांकां विश्वास आसा. कित्याक तेज्या लागून हांवें तुका म्हणलें सगळे समाजाचे लोक एक्रॉस ऑल रिलीजन सगळे जाण आयज वांगडा रावलेले आसा आनी हेट्स ऑफ टू द पीपल ऑफ मुर्मुगांव. खरेंच तांकां हांव सल्यूट करता. कित्याक तेंच्यांनी बाकीचे काय पळयनासतना खंयची पार्टी लेवल काय पळयनासतना फक्त एक जो विश्वास म्हाजेर दवरलेलो आसा त्या विश्वासाचेर आयज ते सगळे जाण म्हाज्या बरोबर रावलेले आसा. आयज एक कॅन्डिडेट सुद्दां एक वुमन साजरी करता आनी मुरगांवासून हांव पळयता सकाळच्यान हांव भोंवता. खूबच बरो प्रतिसाद मेळटा कित्याक एका एका बुथाचेर 250-300 जे ज्या बुथाचेर 750-800 वोटींग आसा थंय सुद्दां 300 वोटींग आतां पर्यंत जाल्लेलें आसा.
सो लोकांचो प्रतिसाद खरोच बरो भशेन मेळटा आमकां. आनी जशें की MLA इलेक्शनाक सगळ्यांक जो हें आसता पळय, जास्त करून MLA MP इलेक्शनाक कोण भायर सरूंक ना. हांगा तशें ना. हांगा सकाळसून जे लोकांक भायर काडूंक लागला ते पळोवपाक खरेंच बरें दिसता. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा बायलांचो जर फूल हांव म्हणटा 50% म्हणना 70% तरी बायलां सगळीं जाणां आमचे जे कॅन्डिडेट आसा पल्लवी धेंपो तांकां वोट घालतली. आनी आमच्या सगळ्यांची एकूच आसा की परत आमकां एकदां PM म्हणून नरेंद्र मोदीजी जाय ह्या इंडिया खातीर, डेव्हलपमेंटा खातीर. सो सगळ्यांक हांव मागता की घरांतसून भायर सरपाचें आनी आपलो जो हक्क आसा तो बजावून आपले जे वोट आसा ते घालपाचे. व्हॅल्यू मागीर पश्चाताप करून काय फायदो ना. जेन्ना टायम आसा तेन्ना वोट घाला, इतलेच विनंती करता. थँक्यू. शाहनाज. येस.